सुरवातीक सगळी बिरावया गायन घेवया A30 पेज 15. Ulasani Sorves parak wakana Sobya muchano deva kayon kora Ulasani Sorves parak wakana Sobya muchano deva kayon kora Solves porachi seva kora Anonandaji bhakti kora Solkita gaun vidol sora Sonto sariya deva mokha Hallelujah, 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 hallelujah. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे आमचें 5वें नोयन भेटोयलां दिनवासनेच्या मोनान एडवर्ड आनी कार्मीन फेर्नांडीस. तशेंच दिनवासनेचे मोनान हें नोयन भेटोयलां बॉरिस आनी मॅरी फेर्नांडीस. ह्या कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी आयच्या दिसा मागुया. तशेंच जीं कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात, काजराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागतांव. जायतीं आमचीं भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात, हॉस्पिटलांनी आसात, तांचे खातीर आमी मागुया. परदेसांत आमचीं जायतीं भाव भयणां थंयसर शिरकलोलीं आसात, हांगासर गोंयां आपल्या गांवघरां येवंक सोदतात. तांकां बेगीनूच सवलत्यो फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागतांव. आनी जायत्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां. सगली आमची मागणी खालतीकायेन बापा मुखार हे मिसाचे भेटेंत आमी उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयच्या आमच्या नोयनाचो विशय जावन आसा जाणट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. आमचीं जाणटीं म्हणल्यार जाणात तीं. दुसऱ्या उतरांनी आमकां देखीचीं मनशां सदांच आमच्या संस्कृतायेन आमचे परंपरा प्रमाणे जायतीं बरीं जाणवायचीं उतरां तत्वां मुल्यां हीं आमचीं जाणटीं आमकां दितात. तीं जावन आसात आमकां इन्स्पिरेशन. तांचें हें इन्स्पिरेशन घेवन आमच्या जिवितान आमी जेजूक साक्षी दिवंक आमकां आयज उलो. आनी तशेंच सगलीं आमचीं जाणटीं भाव भयणां आसात तांकां हे मिसाचे भेटेन जेजूचे आदीन करुया. जी खुशालकाय ती आमकां हाडटात ती दुसऱ्यांक खुशालकाय दिवंक आमकां बळ आनी आदार हे मिसाचे भेटेंत मागुया. तशेंच आयज आमी समरण कोत्ता भाग्यवंत ग्रेगरी द ग्रेट. हो आमचो भाग्यवंत जाणें जो जावन आसलो श्रेश्ठ गवळी आनी आमचो डॉक्टर ऑफ द चर्च. जायती आमकां शिकवण ताणें दिली. जायती आमकां म्युजिका बाबतींत ग्रेगोरियन म्युजीक आनी हेर जायतीं तत्वां मुल्यां आमचे मुखार देखीचीं ताणें दवरल्या. ही सगलीं कल्पना मनान धरून हे मिसाचे भेटेंत खालतीकायेन आमी वांटो घेवया. आनी जायते पावटी घडये आमी आमच्या जाणट्यांक फावो तो मान दिवंक ना, तांकां खुशाल दवरूंक ना आनी घरांतलो वातावरण आमी बिगडला. असल्या सगळ्या चुकी खातीर देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता.
मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कौर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कौर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कौर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे पोरजेक बऱ्याक पडटा तें सगलें तूं तिका कोणवाळायेन दिताय आनी मोगान तिका चलोवन व्हरताय. भाग्योन ग्रेगोर श्रेश्ठ गवळ्याचे विणवणेन तुवें नेमलोल्या पवित्र सोबेच्या वडिलांक आनी जबाबदारी पाळूंक तुजो जाणवायेचो आत्मो दी. हे परी तिचे क्रिस्ती जिणेचे सुदारप पळोवन तांकां सदांकाल संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. आतां नांव वस्त्या मनशांक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दोयाल उदार काळजाचे मनीस, तांच्या प्रमाणीक कोरण्यांचेर विसर पडूंक ना. तांचे दायज तांचे सोस्ती लागीं तोखता आनी तांची ग्रेसकाय तांच्या नातवांक पोंतवांक उरल्या. तांची सोसोत कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची सोसोत सासणांक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेचिना. तांच्यो कुडी सवस्कायेन निकिपिल्यात आनी तांच्या नांवां पिणकेचे पिणकेंत जिवीच आसात. सगल्यो पोरसां तांची जानवाय परगडटल्यो आनी सोबा तांची किती गाजयतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. पोतून म्हणया, सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. तुजे सोस्तींतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिवासणार बसयतलो. अशें सर्वेस्पोरान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब, सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. खरेंच सर्वेस्पोरान सियोन शार विचून काडला, तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूंक. हांव हांगा सदांकाळ जियेतलो, हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जबाब, सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. थंय दाविदाक बोलवत सोसोत हांव उपजयतलो आनी म्हज्या माकलोल्याचो घरचो दिवो पेटोवन सांबाळतलो. ताच्या दुस्मानाक लोजेक घालतलो, पूण ताचेर म्हजो मुकूट पोरजोळटलो. जबाब, सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. इस्रायलाचे बुजवणेची वाट तो पळयतालो
आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, नोदोर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक सोक्ती आसलोले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशेले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशेले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक व्हड बरोवपी एकदां अशें बरयलो, Children are great imitators. Let us give them great things to imitate. Children are great imitators. Let us give them great things to imitate. आतां ही म्हणणी आमकां एकदमूच गरजेची आयच्या नियाळाक. भुरगीं जावन आसात व्हडलीं इमिटेटर्स. तुमी कितें कोत्तात तें रोखडींच भुरगीं आपुणूय कॉपी मारतात. आपल्याच्या सिस्टमान रोखडेंच भायर कितें पळयतात, वडील कितें कोत्तात तें सगलें पळोवन आपुणूय तेंच करूंक सोदतात. आतां घरांत तर वातावरण आसा, बऱ्या देखीचो वातावरण, सगलीं बरे भशेन उतर दितात एकामेकाक, बरे तरेन उलयतात घरांत, जाल्यार भुरगीं भायर वयतच तशींच बरेपणान उलयतलीं. घरांत तर सगलीं गाळी मारतात जाल्यार भुरगीं भायर वचून तशींच गाळी मारतलीं. घरांत तर आवय बापूय झगडटात वो शेमाय शेपायांक मान दिनात, भुरगीं भायर वचून शेमाय शेपायांक वो वडिलांक वो हेर कसल्याय जाणट्यांक वो दुसऱ्या आवय बापायंक मान दिवपाची नात. तर हे भशेन भुरगीं बरीच सेन्सिटीव एंड ससेप्टेबल टू सजेशन एंड दे आर व्हेरी गुड इमिटेटर्स. तर आयचो आमचो विशय, जाणट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. जाणटीं जावन आसात आमकां एक व्हड देखीची मनशां. तीं आमकां एक देख दवरतात आनी आमचें जिवीत निटायर घालूंक, आमचें जिवीत देखीचें जावंक आमकां आदार दितात. आमी तर पळयल्यार जाणटीं आमच्या जिवितान, सगलीं जीं जाणटीं आसात, जीं शेमाय शेपाय आसात, जीं सगलीं वडिलां आसात, तांचो उगडास करुया. कितलीं बरेपणां आमी तांचे कडसून घेतल्यांत. म्हज्याच खासगी जिवितान हांवें म्हणूंक जाता, हांव बॉम्बे वाडलां. आमची फॅमिली जावन आसली न्युक्लियर फॅमिली, आनी आयज काल सगलो कल्चर तसलो जाला की एवरीवन काजार जाल्या उपरांत रोखडीच कुशीन रावंक सोदतात. बरें आसा, तो जावन आसा आयज काल कल्चर, आनी कुशीन रावून प्रॉब्लेम ना. पूण जेन्ना कुशीन रावतात तेन्ना वडिलांचो मान दिवंक, वडिलांक मान दिवंक, तांचो मोग करूंक त्या भुरग्यांक आमच्या घोराब्यांनी आमी शिकोवंक जाय. आतां म्हजी आवय सदांच म्हाका सांगता आनी म्हाका उगडास कोत्ता, जें कितें हांव शिकलां म्हज्या आवय कडसून तें हांवें तुका दिलां. ताची सगली जी जाणवाय, मोग, जें सगलें मागण्याचें जिवीत तें हांवें तुका दिलां. तर म्हज्यान म्हणूंक जाता, जें कितें हांव शिकलां, जीं तत्वां मुल्यां म्हज्या जिवितान हांवें आपणायल्यांत,
तांचो एक मुखेल भाग येता म्हज्या शेमाया कडसून. आनी जेन्ना आमी गोंया येतालीं हॉलिडेनी, हांव जायतो वेळ शेमाय बरोबर सारतालों. शेमायचे सांगात आतां बसून घाराक गेलो एक विजीट मारता तिका, आनी जायते पावटी ती म्हज्या माशेनागेर आसता, तर तिच्या बरोबर वेळ सारून फकाणां करून थोडो वगत ताचेशी आड पडून बरोबर आमी आसतात, खबरो करतात. सो जायत्यो मोग तिणें म्हजें सवें वांटलां, आनी जायती देख मागण्या वाटेन तशेंच जिविता वाटेन म्हाका तिणें दिल्या. आनी ह्या खातीर हांव देवाक दिनवाशी. हांव तुमचे लागीं मागतलो आयज, सगलीं जीं तुमचीं जाणटीं आसात, जीं वडील आसात घरान, तांकां मान दियात. जायते पावटी आयज काल आमी वडिलांक फावो तो मान दिनात. वडिलांची जी जाणवाय आसा ताका आमी इम्पॉर्टन्स दिनात. दे कॅन गिव अस अ लॉट इफ यू अलाव देम टू गिव. तांकां तर तूं दिवंक तुका कितें बरेंपण दिशी, संदी दिशी, जायतें बरें तुका ती दितली. पूण तांकां तर आमी घराचे भायर दवरशात, तांकां तर आमी घराचे भायर उडयल्यार, आजिलान घाल्ल्यार आमकां तीं देखीची मनशां जावंक घोडे पावची नात. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन सिराकाच्या पुस्तकांतलें जाणट्यांची व्हडविकाय करूंक आमकां पुस्तकाचो बरोवपी आपयता. टू प्रेज द एल्डरली. जीं जाणटीं आसात तांकां मान दिवंक, तांकां वाखाणूंक फॉर ऑल द गुडनस दॅट दे हॅव गिवन अस. तांचो वावर केन्नाच निर्फळ जावचो ना. जी कितें बऱ्यो कोरण्यो तांच्यांनी केल्या ती केन्नाच डिजॉल्व जावची ना. तांची मान व तांची जी तत्वां मुल्यां जी शिकयल्यात ती केन्नाच नाच जावची नात. काळाच्या काळा, युगाचे युगा आनी सगळे फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन ही बरी तत्वां आमकां पास जातात. तर ती आमी आपणावया. आयच्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन हें जावन आसा एक दायज, अ ट्रेजर. आनी हें ट्रेजर आमी सांबाळूंक जाय. हें ट्रेजर आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय, आमी वांटूंक जाय. जायते पावटी आवय बापूय आयज काल भुरग्यांक तीं कामाक वेतात आनी भुरग्यांक घरा कडेन शिकोवंक वो कितें बरें दिवंक तांकां तीं आसोनात. दे आर नॉट देर फॉर देयर चिल्ड्रन. आनी घरांत तीं कुशीन रावतात म्हणल्यार शेमाय शेपायनात. तर कोण शिकयतलो भुरग्यांक हें दायज? हू वील गिव देम दीस ट्रेजर? आमी नियाळ करुया, आमकांच विचारुया, एम आय गिवींग द ड्यू इम्पॉर्टन्स टू द विजडम दॅट वी रिसीव फ्रॉम दी एल्डर्स? आतां जाणट्यांनी कशे भाशेन गोवाय दिवंक जाता? आयचो विशय तांकां आपयता, जाणट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. हाऊ कॅन वी हेल्प आवर एल्डर्स टू बी विटनसीस? आमी तांकां आदार दिवंक जाय, टू बी विटनसीस एज वेल. घरान तर आमी तांकां खुशाल दवरतलीं जाल्यार तीं आमकां आमचे फॅमिलीन खुशालकाय हाडटलीं. इफ वी डू नॉट कीप देम हॅप्पी इन द फॅमिली, they will not bring the happiness that they would otherwise bring. तर पयले सुवातेर जाणटीं गोवाय जातलीं जाल्यार तीं जावन आसात पीपल ऑफ एक्सपिरियन्स. जायतें तांच्यांनी आपल्या जिवितान एक्सपिरियन्स केला. हो अणभव आमचे सवें तीं वांटूंक सोदतात. आतां जायतीं आमी जाणात शेपाय शेमाय वो जाणटीं आसात तीं बरे डीश करूंक जाणात, कितेंय रांदपाक. तांचो आतगूण एकदमूच बरो आसता. जायतीं आदलीं सगलीं स्वीट्स, सगलीं दोदोल, बिबिंका आनी हेल्लें सगलें आमी आयज ते भाशेन करूंक नोकोत. तीं शिकोवंक सोदतात, पूण जायते पावटी आमी शिकूंक सोदिनात. तीं आमकां तीं दिवंक सोदतात, रेसिपीज शिकोवंक सोदतात, आमी शिकूंक सोदिनात. तर हे भाशेन जाणटीं आमकां जी जाणवाय, आपलो अणभव वांटूंक सोदतात, तो अणभव आमचे सवें वांटूंक तांकां संदी दिवया. दुसरे सुवातेर जाणट्यांनी गोवाय जावंक जाता आपल्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान. आदीं लोक मागणें कोत्तालो ते भाशेन आयज आमचीं तरणाटीं भुरगीं, आमचीं आवय बापूय करिनात.
ही जाणटी आपणाच्या हातान तेरसाचें कोंत घेवन चलतालीं, सगल्याक बसतालीं, मागणें कोत्तालीं. हें मागण्याचें वातावरण ती आमकां दिवंक सोदतात. आमी ती घेवंक तयार आसात काय? वा आमकां चडूच मॅटिरियलिस्टीक वर्ल्डाचें सगलें पडलां आनी हें मागण्याचें जिवीत आमी आपणावंक सोदिनात काय? तिसरे सुवातेर जाणटीं जावन आसात आमकां एक देख तत्वां मुल्यांची ऑफ गूड क्वॉलिटीज, गूड वॅल्यूज. हे गूड क्वॉलिटीज, वॅल्यूज ती आमकां दिवंक सोदतात. आमी स्विकारूंक तयार आसात काय? जाणटीं जावन आसात आमकां जेजूचे दिवे, जेजूचे सांदे आनी जेजूचे उजवाडाचे फोलेर हो उजवाड आमी जायते पावटी पालयता. तर आयज हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना आमच्या जाणट्यांचो उगडास करुया, तांकां फावो तो मान दिवया. तांचो हो उजवाडाचो फोलेर जी ती आमचे सवें वांटूंक सोदतात तो आमी आमच्याय जिवितान, आमचेय लांब ह्या उजवाडान पेटोवया. आनी हो उजवाड दुसऱ्यांक, आमच्या भुरग्यांक आमी वांटुया. आनी अशेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी कांय आमची मागणी खालतीकायेन बापा मुखार आमी उबारुया. पवित्र सभेचे फुडारी जेजूचे अखंड गोवाय जावंक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. देशाच्या फुडाऱ्यांक सेवेचे मोण दी म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सगळे तरेचे पिडेंतली आमकां राख आनी सुटका दी म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. जाणट्यांक मानान लेखूंक आमकां मोनाचो उजवाड आनी जाणटे पिरायेर एकसूरपण भोगतात आनी कोश्टवतात तांचे पासत मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बापा मोगाळा, आमच्या सगल्या जाणट्यांक आमी तुजे आधीन करता. सगलीं आमची शेमाय शेपाय, आमची घरांतलीं वडिलां तांकां तुजे आधीन आमी करता. सगळे तांचे कोश्ट तुका आमी भेटयता. तांची खुशालकाय, तांचे आटेविटे सगलें तुजे हातान घालता. तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी तांची देख आमच्या जिवितान आपणावून ती दुसऱ्या सवें वांटूंक आमकां आदार आनी बळ दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गायन घेवया C11 पेज 32. Victoria Chitana, that's borobar amchi chitna, mandatos likor vardana, bodo somya amchi mona, lita tuka fola fola, bodo amchi sheta mola. Utput kocha kodik fola, magdawa mi tuji pala, betoy tawi amchi dana, that's borobor amchi chitna, mandatos likor vardana, bodo somya amchi mona. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक
सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा जेजूच्या योजना वरवीं सगळ्या संवसाराची पातकां तुवें काडून उडयलीं. तोच योद्न आयज बागेवन ग्रेगोरीचे परबे समोयार आमी तुका भेटयता. तातूंत वांटो घेवन आमकां सगळ्यांक तुजें बोगसणें आनी सुबाम जिवीत मेळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भोक्तीन आमी उगडास कोत्ता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमिता. सर्व काळी मनशां तांय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोसान तुका वाकाणटात स्वर्गार. तांचे वाकाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. ओन सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. सोम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. सोम्या जेजू तुझ्या हेण्या आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा
आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोड सोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचे नवेन बेटोयला एडवर्ड आनी कार्मीन फेर्नांदीस, बॉरीस आनी मेरी फेर्नांदीस ह्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आयजी कोण आपलो वाडदीस समारंभाचो काजराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आमच्या जाणट्यांचेर सायबा तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आनी अदीक करून ह्या दिसांनी पिडयेंत आसात, कश्टावतात तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. अशा कुंवार मारिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडी न जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जो आमकां आपयता आमच्या जाणट्यांक फावो तो मान दिवंक. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D5 पेज 49.
वावरताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघून आमकां जागोय जेजू वावरताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघून आमकां जागोय जेजू दिसता दिसता तामनो सोरो शेवता जेजूची कून ताचे जिवे रगत वावरताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघून आमकां जागोय जेजू ओत्मीक कुमन्याचो आग्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जेजू तुजो पूत आमचो एकलोच गुरू आनी तोच आमच्या ओत्म्याच्या पोसोणांक तुवें दिल्लो जिवो उंडो ताचे कडचें तुजें संपूर्ण सोत शिकूंक आमकां उर्बेन भोर आनी त्या सोता पोरमोणे माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत फळादीक करूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां घोटाय दी हें आमी मागतां भाग्यवंत ग्रेगोरीचे पोरबे समोयार तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मारयेक आमचे मोगाळ आवयक पापसाहेब फ्रांसिस्काचे मागणे ओ माये खुणा सोडवणेची आनी बोरवाशाची खुशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय जे परी तुजो भावार्थ गोड दवरून खुर्सा मुळी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता मोगाळ माये आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणोय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा गालिलियेच्या काना गांवांत जाल्ले परी
हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माये, बापाचे खोशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतलें. तेच परी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवनपणांक आमी पावूं. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदतां. देवाचे भाग्यवन माये, आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय, पूण मोहिमेवंत आनी भाग्यवन मारये, सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. टाक आमी गायन घेवया. T29 पेज 216. Marie, sodanza dar tuzo, zaushivo yamagnazo, Buddha dukang kelyatiko, adar asropagyazo, sodat aito alashiro, Dimae amkaduzo, sodat aito alashiro, Dimae amkaduzo. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे समवलो, हांगवर मरयताय जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. नियाळुया 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जॉर्दान नदींत स्नान घेतलें आनी सर्गींच्या बापान पुताक वाकाणलो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा हुसऱ्या मते तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उच्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक ओदी करून चड गरज आसलोल्यांक. नमन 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 मारिये नमन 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 मारिये. दुसरो मिस्तेर कानांतल्या लोग्नांक सोम्या जेजून ओचोऱ्यां करून आपली ओळख दिली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा
ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ ओ म्हज्या म्हजे जेजू भोगोस आमकां आनी वारम कायम कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोधी करून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये. तिसरो मिस्तेर जेजून देवाचे राज परगटले आनी आपल्या शिसांक शुभ वर्तमान मानून मन बदलूंक शिकवण दिली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
ओ म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक उदी करून चड गरज आसलेल्यांक Noman, Noman, Noman Mariae. Noman, Noman, Noman Mariae. चवथो मिस्तेर ताबोर दोंगरार तेगा शिसा मुखार जेजू पोरजळीत जालो आनी ताचे आयकात म्हूण एक ताळो आयकूंक आयलो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा, ओसऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक उदी करून चड गरज आसलेल्यांक. Noman, Noman, Noman Mariae. Noman, Noman, Noman Mariae. पांचवो मिस्तेर जेजून आपले कुडी रोगताचो पवित्र संस्कार घडून मिसाची भेट स्थापली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांयसा ओस्तऱ्या मध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांयसा ओस्तऱ्या मध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पाप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तांयसा
ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बगोस आमकां आनी वारम कायम कोणाच्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक उदी करून सोड गरज आसलोल्यांक. नमान राणे काकुतीचे माये तुझ घे आमचे जिवीत अमृत आणि परवासो. आमी परदेशी वेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खुणान सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थाव. आमचे दयाळ शरातिनी तुझी काकलुतीची नदर घाल. तू कोणवाडे बोमगाळ अंकवार मारी या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रुजायेचे राणी आमचे पासत माग. जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाच्या इंतसावा पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायसायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताईसा. ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. तेरसाच्या शेवटाक आमी गीत घेवया. T12 बो मोगाळ माये. बो मोगाळ माय आमचे दाय दुराव गोरजा कांता सदां सुपाव. बो मोगाळ माय आमचे दाय दुराव गोरजा कांता सदां सुपाव. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे कोणानी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे कोणानी बोललेले. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन.